आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. खायात पियात मजा करात असो संदेश दीत आयच्यान किंग मोमोची राजवट म्हळ्यारूच कार्नावाल महोत्सवाचें उक्तावण पणजे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. म्हातारपण ही खरें तर जिविताची सुंदर अशी भेट. दर एकल्यान हो काळ आनंदान सारपाक जाय अशें नामनेचे सिने अभिनेते आनी मानसशास्त्रज्ञ डॉ मोहन आगाशे हांणी म्हळां. गोंय शालांत मंडळाची 10वीची परिक्षा आयज सावन सुरू जाल्या. केंद्रान पासपोर्ट नेमांत दुरुस्ती करून 1980तल्या दुरुस्त्यो चालीक लावपा खातीर हे संबंदी अधिकृत अधिसुचोवणी जारी केल्या. आतां पुराय खबरो. खायात पियात मजा करात असो संदेश दीत आयच्यान किंग मोमोची राजवट म्हणल्यारूच कार्नावाल महोत्सवाची पणजे सावन सुरवात जाली. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं किंग मोमोच्या चित्ररथा मुखार बोमाडे सोडून महोत्सवाचें उक्तावण जालें. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, नामनेची अभिनेत्री वर्षा उजगांवकार, पणजी महापालिकेचे महापौर रोहित मोन्सेरात तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. गोंयची संस्कृताय तशेंच एकचार दाखोवपी कार्नावाल महोत्सव आसा अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांत म्हळां. जाल्यार नाविन्य आशिल्लें गोंयचें पर्यटन ह्या महोत्सवांतल्यान लोकांक दिसतलें अशें मंत्री रोहन खंवटे हांणी ह्या वेळार म्हणलें. कार्नावाल पळोवपाक गोंयकारां सयत विदेशी तशेंच देशी पर्यटक व्हड संख्येन जमल्यात. गोंयची गिरेस्त संस्कृताय, राहणीमान, धर्मीक एकचार, सैमान नटिल्लें, मायेन फुलिल्लें तशेंच स्वयंपूर्ण जाल्ल्या गोंयची झलक ह्या वेळार कार्नावाल परेडीच्या फ्लोट्सांनी आनी खासा केल्ल्या देखाव्यांनी दिसली. कोंकणी कांतारांचेर ताल धरून नाचपी तरणाट्यांचे पंगड, तरेकवार भेस करून साकारिल्लीं पात्रां हें सगळें अंदूय कार्नावाल पळोवपाक आयिल्ल्या मनशांक आकर्शीत करपाक येसस्वी थारलां. सदच्या व्यस्त जिणेंत आसपी पणजी आयज विवा कार्निवालाच्या मुडान रंगलेली ह्या वेळार पळोवपाक मेळ्ळी. म्हातारपण ही खरें तर जिविताची सुंदर अशी भेट. दरेकल्यान हो काळ आनंदान सारपाक जाय. म्हातारपणांत दरेकल्यान स्वताचो विचार करचो, परसुवादीन जावन आपल्याक दुसऱ्याच्या हातांत दिवचें न्हय अशें नामनेचे सिने अभिनेते आनी मानसशास्त्रज्ञ डॉ मोहन आगाशे हांणी सांगलें. गोंय समाज कल्याण खात्यान गोंयांतल्या कांय एनजीओंच्या पालवान डॉ आगाशे हांचे मडगांवां उलोवप दवरिल्लें. संदी प्रकाशांत एकठांय रावया ह्या विशयाचेर तांचें उलोवप जालें. ह्या वेळार उलयतना तांणी म्हातारपणांत प्रत्येकान स्वता एकलो रावप आडावचें, सकारात्मक मानसिकताय दवरची आनी आत्मविश्वासान जगचें अशें सांगलें. भारतीय रिझर्व्ह बँकेच्या आर्थीक साक्षरता सप्तकांत आर्थीक साक्षरता बायलांची समृद्धी ह्या मध्यवर्ती संकल्पनेचेर आधारीत राज्यांत साबार कार्यावळी आयोजीत केल्यो. 24 फेब्रुवारी सावन ह्या कार्यावळींची सुरवात जाल्ली. चडांत चड बायलांक अर्थीक नदरेन साक्षर करप ह्या हेतान हे सप्तकभर जागृताय कार्यावळी जाल्यो. रीण घेवप, बरो क्रेडीट स्कोर राखप, दिसपट्ट्या खर्चाची आंखणी अशा साबार विशयांचेर चर्चासत्रां, उलोवपां वा हेर कार्यावळी जाल्यो. भौशीक बँको आनी हेर भागधारकांच्या मजतीन देशभर अर्थीक जागरूकताय कार्यावळ राबयली अशें रिझर्व्ह बँकेच्या जाळवणदारांनी सांगलें. नामनेचे कोंकणी लेखक विन्सी क्वाद्रूज हांणी ल्हान भुरग्यां खातीर बरयल्ल्या 2 पुस्तकांची उजवाडावणी फाल्यां आयतार 2 मार्च दिसा रायचो आमो राय वाठारांत जातली. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हाजीर आसतले. फाल्यां लोकार्पण जावपी आवय आनी मैदान हीं दोनूय पुस्तकां रोमी लिपींत भुरग्यां खातीर आसात. पुस्तकांनी वेगवेगळ्या काल्पनीक विशयाचेर आदारिल्ल्यो सुमार 16 काणयो आसात. ह्या सुवाळ्याक गोंय राज्य भाजपचे अध्यक्ष दामू नायक, कुडतरीचे आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, गोंय तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष एंथनी बार्बोजा आनी रायचे प्रतिश्ठीत नागरीक विलियम बार्रेटो हे मानाचे सोयरे म्हणून हाजीर आसतले. गोंय कोंकणी अकादमीच्या पालवान रायच्या स्नोज अकादमी 3 ही कार्यावळ जातली. विन्सी क्वाद्रूज हे राष्ट्रीय कोंकणी लेखक आसून तांकां केंद्र साहित्य अकादमीचो बाल साहित्य पुरस्कार फावो जाला. हाचे आदीं तांची सुमार 64 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यांत. गोंय शालांत मंडळाची 10वीची परिक्षा आयज सावन सुरू जाली. राज्यांतल्या 32 केंद्रांचेर 18,871 विद्यार्थी परिक्षेक बसल्यात. परिक्षा 21 मार्च 2025 मेरेन चलतली. आयज पयली भाशा विशयाचो पेपर जालो. अंदू विद्यार्थ्यां परस विद्यार्थिनींचो आंकडो चड आसा. 9,297 विद्यार्थी जाल्यार 9,574 विद्यार्थिनी परिक्षेक बसल्यात. 1 मार्च ते 15 मार्च मेरेन परिक्षा चलतली. ह्यो खबरो
तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजित केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. केंद्रान पासपोर्ट नेमान दुरुस्ती करून 1 ऑक्टोबर 2023 दिसा वा ताचे उपरांत जल्मल्ल्या पासपोर्ट अर्जदारांक फावो त्या अधिकाऱ्यांनी जारी केल्लो जल्म दाखलो होच जल्म तारखेचो एकमेव पुरावो थारायला. पासपोर्ट नेम 1980तल्या दुरुस्त्यो चालीक लावपा खातीर हे संबंदी अधिकृत अधिसुचोवणी जारी केल्या. नव्या नेमा प्रमाण पासपोर्ट दुरुस्ती नेम 2025 जल्म आनी मरण नोंदणी कायदो 1969 खाला अधिकृत केल्ल्या हेर खंयच्याय प्राधिकरणान जारी केल्लो जल्म दाखलो 1 ऑक्टोबर 2023 दिसा वा ताचे उपरांत जल्मल्ल्या व्यक्ती खातीर जल्म तारखेचो पुरावो म्हणून मान्य करतले. हेर अर्जदारांक जल्म तारखेचो पुरावो म्हणून वाहन चालक परवानो, पॅन कार्ड, वेंचणुकेचें फोटो वळखपत्र वा शाळा सोडपाचें प्रमाणपत्र अशें पर्यायी कागदपत्र सादर करूं येतात. म्हापशेच्या नगराध्यक्ष पदार प्रिया मिशाळ हांची बिनविरोध निवड जाली. वेंचणूक अधिकारी बार्देश उपजिल्लोधिकारी वर्षा परब हांणी मिशाळ हांची नगराध्यक्ष पदार बिनविरोध निवड जाल्ल्याची घोशणा केली. काल पालिका सभाघरांत नगराध्यक्ष पदा खातीर वेंचणूक प्रक्रिया जाली. ह्या वेळार उपनगराध्यक्ष सुशांत हरमलकार, पालिका मुख्याधिकारी चंद्रकांत शेटकार, लेखा तशेंच प्रशासकीय अधिकारी अभय राणे आनी नगरसेवक हाजीर आशिल्ले. नगरसेविका शुभांगी वांयगणकार, कमल डिसोजा आनी किशोरी कोरगांवकार ह्या वेळार गैरहाजीर राविल्ल्यो. हाजीर आशिल्ले सगळे नगरसेवक तशेंच उपसभापती जोशुआ डिसोजा हांणी प्रिया मिशाळ हांकां शुभेच्छा दिल्यो. प्रिया मिशाळ हांणी सांगलें की पक्ष फुडाऱ्यान आपल्याचेर विश्वास दवरिल्ल्या खातीर आपूण सगळ्यांची उपकारी आसा. सगळ्या नगरसेवकांक सांगातान घेवन शारांतली उदरगतीची कामां करपाचेर आपूण भर दितली अशें तिणें सांगलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज राज्यांत उश्ण आनी दमट हवामाना सयत सुकें हवामान आसा. पणजी चडांत चड 36.4 तापमान नोंद जालां जाल्यार मुरगांवां उण्यांत उणें 22.8 तापमान नोंद जालां. राज्यांत चडांत चड तापमान 36 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23 आशिल्लें. आर्द्रता 50% आशिल्ली. पुराय राज्यांत वातावरण सुकें आसतलें आनी खासा शिटकावणी कांयच ना. दुर्गम भागांत उश्ण आनी दमट हवामान उरपाची शक्यताय आसा. राज्यांत 35 ते 37 कमाल तापमान उरपाची शक्यताय आसा. पोरण्या मांडवी पुलाच्या दुरुस्ती उपरांत शुक्रार सावन येरादारी खातीर उक्तो केलो. आतां भौशीक बांदकाम खात्यान नवो पूल 2 मार्च ते 10 मार्च मेरेन दुरुस्तीच्या कामा खातीर बंद करपाचो निर्णय घेतला. ह्या काळांत पोर्ण पूल आनी अटल सेतू ह्या मार्गावयल्यान येरादारी घुंवडायतले. कांय दिसां आदीं PWDन मांडवी न्हंयेचेर आशिल्लो पोर्ण पूल दुरुस्तीच्या कामाक लागून येरादारी खातीर बंद केल्लो आनी नव्या मार्गांतल्यान येरादारी घुंवडायल्ली. 12वीचे परिक्षे खातीर पणजे येवपी वाहन चालक आनी विद्यार्थी हांकां सगळ्यांत चड धक्को बशिल्लो. निमाणें शुक्रारा पूल दुरुस्तीचें काम पुराय जाले उपरांत येरादारी खातीर उक्तो केलो. 10वीची परिक्षा आयज सावन म्हळ्यार 1 मार्च सावन सुरू जाल्या. अशा परिस्थितींत PWDन 2 ते 10 मार्च मेरेन सगळ्या प्रकारच्या येरादारी खातीर नवो मांडवी पूल बंद करपाचो निर्णय घेतला, जाचो परिणाम 10वीच्या परिक्षे खातीर पणजे येवपी विद्यार्थ्यांचेर जाला. पर्वरी फ्लायओव्हराचेर फाटले कांय म्हयन्यां सावन काम सुरू आसा. ह्या कामाक लागून ह्या वाठारांत दिसाचे वेळार आनी रातचे वेळार येरादारीची खूब गर्दी आसता. आतां मांडवीचेर आशिल्लो नवो पूल 9 दीस येरादारी खातीर बंद आशिल्ल्यान पर्यटना खातीर गोंयांत आयिल्ल्या थळाव्या वाहन चालकांक आनी पर्यटकांकूय त्रास सोंसचे पडटले असो अदमास आसा. केंद्रीय भलायकी कुटुंब कल्याण रसायन आनी सारें मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांचे वांगडा भलायकी कुटुंब कल्याण रसायन आनी सारें राज्यमंत्री अनुप्रिया पटेल हांणी आयज प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधी परियोजनेच्या रथ आनी हेर 10 वाहनांक 5वो बावटो दाखयलो. जनऔषधी जनचेतना सप्तक आयज सावन 7 मार्च मेरेन आयोजीत केलां. ह्या म्हयन्याचे 7 तारखेक जनौषधी दीस मनयतात. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. खायात पियात मजा करात असो संदेश दीत आयच्यान किंग मोमोची राजवट म्हणल्यारूच कार्नावाल महोत्सवाचें उक्तावण पणजे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें.
म्हातारपण ही खरें तर जिविताची सुंदर अशी भेट. दरेकल्यान हो काळ आनंदान सारपाक जाय अशें नामनेचे सिने अभिनेते आनी मानसशास्त्रज्ञ डॉ मोहन आगाशे हांणी म्हळां. गोंय शालांत मंडळाची 10वीची परिक्षा आयज सावन सुरू जाल्या. केंद्रान पासपोर्ट नेमान दुरुस्ती करून 1980तल्या दुरुस्त्यो चालीक लावपा खातीर हे संबंदी अधिकृत अधिसुचोवणी जारी केल्या आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.